कीर्तन 69 Psalm 69 ओड आकांतांत विळाप. निवार म्हाका देवा, उदक म्हज्या गळ्या पर्यंत पावला. घुंड चिखलांत हांव रोंबला, तळ म्हाका मेळना. घुंड उदकांत पडला, बुडयतात म्हाका लारां. बोबाट मारून थकून गेला, ताळो म्हजो सुकून गेला. म्हज्या देवाची वाट पळोवन दोळे म्हजे गेले वळून. आकारान म्हजो द्वेश करता ते जाल्यार म्हज्या माथ्याच्या केंसा परास चड म्हजो जीव काडूंक सोदतात ते. म्हजे घातकी दुस्मान जाल्यात भोव बलिश्ट. हांवें केदींच चोरूंक ना, तें कशें हांवें आतां फाटीं दिवचें? देवा, म्हजें पिशेपण तूं जाणाय. म्हजे गुन्यांव तुजे मुखार लिपते नात. दळबाराच्या सरेस्परा, तुजेर विस्वास दवरता तो म्हाका लागून दुस्पटना जावं. इस्रायलाच्या देवा, तुका सोदता तो म्हाका लागून लजेक पडना जावं. तुजे खातीर हांव अकमान सोंसतां, लजेन म्हजें तोंड धांकलां. म्हज्या भावांक जाला हांव पारको, म्हजेच आवयच्या भुरग्यांक परदेशी. तुज्या घरा पसत म्हाका आसा ते उर्बेन. म्हाका ग्रास येला तुजी निंदा करतल्यांनी केल्ली निंदा म्हजेर पडल्या. उपास करून हांवें म्हजी कोड धंडयली, पूण ह्या पासत ते म्हाका केंडूंक लागले. गुणये वस्तूर हांव नेसलो, पूण हांव तांकां एक फकाण जालो. शहराच्या दरवट्या लागीं बसून म्हजो खबरो करता, बेबदे म्हजे विशीं पदां म्हणटात. सरेस्परा, तुज्या कृपेच्या वेळार हांव तुज्या लागीं प्रार्थना मागतां. तुज्या व्हड मोगान म्हाका आयक, तुज्या विस्वासीपणान म्हाका पाव. चिखलांतलो म्हाका निवार, ना तर हांव तांतू रोमतलो. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटय. घुंड उदकांतलो म्हाका निवार. ल्हारांनी म्हाका बुडूंक दिनाका, गुंडायन म्हाका गिळूंक दिनाका. पाताळान म्हजेर आपलें तोंड धांपूंक दिनाका. म्हाका जाप दी, सरेस्परा, कित्याक उदार तुजी दया. तुज्या व्हड काकुळतेन म्हजे तुजी नदर घाल. तुज्या चाकरांक तुजे मुखामोळ लिपय नाका. हांव आकांताचो आसा, बेगीनच म्हाका जाप दी. म्हाका लागीं सर, म्हाका निवार. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका सोडय. हांव सोंसतां ती निंदा, अकमान आनी लज तूं जाणाय. सगळ्या म्हज्या दुस्मानाक तूं वळखताय. निंदेन म्हजें काळीज फुटयलें, हांव सगळोच निराशी जाला. कणवळाय हांव आशिल्लो, पूण ती ना जाली. बुजवणदाराक हांवें सोदलो, पूण तो मेळ्ळो ना. म्हज्या खाणान तांणी वीख घालें आनी म्हजे तानेक म्हाका पिवंक सिरको दिलो. तांचे मेज तांकां एक सांपळो जावं, तांची जेवणां तांकां एक पास जावं. तांणी पळोवंक सकनाशें तांचे दोळे मंद जावं, तांच्या पेंगटाक आर मारूं. तुजो क्रोध तांचेर वोत, तुजो जळतो राग तांची फाट धरूं. तांची शिबिरां पाड पडूं, तांच्या तांबांनी कोणूच रावना जावं. कित्याक तुवें मार घाल्ल्यांक ते दगदितात, तुवें घाय केल्ल्यांची दूख ते चडयतात. अपराधाचेर अपराध तांचेर मांड, तुज्या तारणान वांटो घेवंक तांकां दिनाका. जिविताच्या ग्रंथांतली तांची नांवां पुसून काड. नितीवंतां मदें तांच्या नांवाची नोंद करिनाका. पूण हांव दळदिरो आनी दुखीन भरला, तरी तुजें तारण देवा म्हाका सांबाळतले. गायन करून हांव देवाच्या नांवाची स्तुती करतलो. अर्गां गितांनी हांव ताची वडवी गायतलो. बैला प्रास, सिंगां आनी गेळां आशिल्ल्या पाड्या प्रास हे सरेस्पराक अदीक मानताले. खालत्या मनशानो, हें पळया आनी संतोश भोगा. देवाक सोदतल्यानो तुमची काळजां नव्या जिवन भरा. कित्याक सरेस्पर दुबळ्यांचे मागणें आयकता. बंदेंत आसलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तांतू भोंवता तें सगळें ताची स्तुती करूं. कित्याक देव सियोनाची सोडवण करतलो.
जुदाच्या शहराचे पुनर्निर्माण करतलो, ताचे सेवक थंय वस्ती करतले आनी देश तांच्या अधीन जातलो. तांचे संततीचे दायज तो जातलो, ताचो मोग करता ती थंय वस्ती करतली.